Yeat namaskar kurat, yeat namaskar kurat, yeat namaskar kurat, sumyam. Yeat namaskar kurat, yeat namaskar kurat, yeat namaskar kurat, sumyam. 제수 모갈라 तुझ्याच आसण्यात म्हजें जिवीत हांव विरून जगतां. तुका हांव नमस्कार करतां आनी सगळें म्हजें जिवीत जेजू तुज्या हातांत घालून तुज्या जिवितांत धरून तें हांव जियेतां. आतां जेजू म्हजे दोळे तुजेरूच लावन तुजी मोगाचीं किरणां म्हज्या दोळ्यांनी म्हजे कुडींत मनांत आत्म्यांत ती बरोवन म्हजें जिवीत जेजू बापान जें येवजिलां कशे भाशेन हांवें तुजे सोबत जिवंक जाय पळय ते भाशेन तें घडोवन हाड. आनी हातूंतच म्हाका दादोसकाय मेळटली. जेजूची किरणां म्हज्या सगळ्या अणभवांनी शिरोनी भितर सरोनी. खंयची दास्ती ज्यो आसात म्हजे मदें हांव नको कितें जातलें पळय तें
इतलो आकांत, इतलो तोंटो, कितें करचें तें म्हाका समजना. तसली स्थिती आसा जाल्यार ही सुकली जेजू सगळेंच आसा आनी तो सगळें जाणा. ताचेरूच तें सगळें दवरया. तो म्हाका वाट दाखयतलो, कित्याक तोच जावन आसा वाट म्हज्या जिविताची. Arcandino was महिमा तुका जेजू. Jesu, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. तुका महिमा, तुका आर्गावंदो, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकार आठवून आमी करता गायन. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. बोडव्यांचोर तुका भोजोण कोत्ता, आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रोजना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. सूर्या चंद्री आनी तारांचो मोग उजवाड फांकोन पोरकोण कोता तसो. तूच मा सूर्या मी पोरजोड तुजो. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. सूर्या दोगान फुलतात मोगे फुलां, तुझ्या मोगान पेटात आमची काळजां. सासणां गाजू आमची आर्गां गितां.
प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू दुसरी खंयचीच वडवीक मागिना हांव म्हाका जेजू तुजो खुरीस सगळी म्हजी आशा तुजे खातीर खुर्सार मेला म्हाका संवसार तुजेच खातीर हांवूय संवसाराक मेलां खुर्सार
जेजू देवाचो पूत देवच जावन तुवें बारीक गोश्ट सोंसले. खुरीस जावन आसा मोगाचें प्रतीक. म्हजो मोग तुवें खुर्सार खेळून दाखयलोय. तुजो मोग तुवें म्हाका खुर्सार खेळून दाखयलोय. आनी म्हजो मोग कितलो ते भाशेन ना पळय तें म्हाका आतां कळोंक लागला. जितली आमची प्रगती जायत वेतली तुज्या मोगान तितलें तुजें जिवीत जें म्हजें जिवीत जावन आसा तें हांव ते भाशेन जियेतलों. आनी हें फकत तुजे कृपेनूच म्हज्यान सावरूंक जातलें. नाल्यार तें म्हाका नाका पुरो जाता. सगळीं तरेतरेची खुरीस आपल्या जिवितान आयिल्ले आसा ते तांकां उबारून भियेनासतना तुज्या एकवटान तें सगळें दवरून फुडलीं पावलां मारूंक तांकां तुजी कृपा दी. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्यांव सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज भरलां. कित्याक म्हजी विणवणी ताणें आयकून घेतली. हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोखडोच कान दिलो. मोरणाच्या फासांनी म्हाका वेळो घाल्लो. नरकाचो आकांत म्हजेर आयिल्लो. खोंती दुख्खींत हांव बुडलोलो तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव घेतलें. सर्वेस्परा म्हाका निवार. तुज्या नांवान जेजू प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना हांव जियेतां. आनी तें भायल्यानूच न्हय तें हांव भितरल्यान अणभवतां. तुज्या नांवान शिरूंक तुवें म्हाका ही कृपा आतां दिल्या. तुका हाजेर जावंच्याक फकत नांव घेता म्हणून न्हय, ना, तुका हांव हाजेर आसां तुजें नांव घेता पळय तेन्ना. सर्वेस्पर प्रामाणीक आनी दयाळ आमचो देव माये मोगान भरलोलो. सर्वेस्पर साद्या बोळ्यांचो आस्कारी. हांव निराशें आसलों ताणें म्हाका वाटायलो.
ताणें म्हाका मोर्नांतलो वाटयलो. दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यांत आनी आदळून पडना जावंक म्हजीं पावलां राखल्यांत. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार सोलतलो. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार पोत्तें बोळ करूंक ना. कुडसुरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें खाड पिसुट्टोल्यांक म्हजे पोळे दाखयले. म्हज्यो केडणाय कोत्तले आनी म्हजेर थिंपी उडयताले तेदना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पूर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लॉजीक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. म्हाका न्हीद करून दिता तो हांगा लागींच आसा. कोण म्हजेर गाराणें करता जायत ओय जाल्यार बरोबर नितीश सुबे मुखार वचुया. कोण म्हजेर आड तक्रार कोत्ता जाल्यार तो ताका म्हजेशी येवं दी. दोनी सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. कोण म्हजेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक फुडें सरतलो. म्हाका बावार्थ आसा अशें कोण एकलो म्हणत, पूण कोन्यांनी तो आपलो बावार्थ दाखयना जाल्यार कित्याक उपकारत? हो बावार्थ ताका तारण दिवंक शकता. एक भाव वो भयण विंगडी भोंवतात आनी तांकां दिसपटो ग्रास ना आनी तांकां तुमचे मदलो कोण एकलो अशें म्हणटात म्हूण समजात. संवस्कायेन वचात. गरमेक कितेंय आंगाक घालात आनी पोटभर जेवात. पूण ह्या तांच्या कुडीच्या गोरजांक तो पावना जाल्यार कित्याक उपकारत? भावार्थाय विशीं अशें घडटा. कोन्यो नात जाल्यार भावार्थ मेललो. गुडे कोणूय म्हणत एकल्याक भावार्थ आसा दुसऱ्याक कोन्यो आसा. पूण कोन्या विणे तुजो भावार्थ म्हाका दाखय आनी हांव कोन्या वरी म्हजो भावार्थ तुका दाखयतलो.
जेजू मागता सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत जांकां आयज कृपा शक्ती घोटाय जाय कित्याक ती तांचो आपलो जल्माचो दीस समरमतात ताका तूं राख आनी सांबाळ जेजू जांकां तुवें तुज्या सांगाता एकवटोन आपलें जिवीत सारूंक आपयलें तुजे सवें रावन एकामेकाचो मोग करच्या काजारचे बेसान तुजे सवें एकवटोन तुज्या पोरचेची सेवा करच्या मोटवाशी जिवितान पाद्रीपणाच्या ब्रादर आनी इत्यादी कित्याक जीं कोण घरां आसात तांणी आपलें जिवीत तुका भेटयलां आनी तांणी आपलें जिवीत पूर्णपणे तुका समर्पिलां सगल्या पासत मागता जेजू तांकां तुजी भलायकी घोटाय बरेपण फाव कर मागता सगल्या आमच्या भावा भयणां पासत जीं काजाराच्या जिवितान खूब कश्टवतात आपल्यापणाक लागून तीं एकामेकाक बरे भशेन लेखना खूब तोळमोळ आनी तोळमोळ वाडत आसा ताका लागून तीं बरोबर जिवंक सोदिनात असल्यांची सगळ्यांची तूं काकलूत कर जेजू आनी तुवें हुकूम दिलाय तो पाळूंक तांकां जायना तींच तो मोडटात तांकां बोगोस जें देवान केल्लें आसा मनशान दोशी करूं न्हय म्हूण तुवें सांगलां तांकां पेकोवणी हाड जेजू कुडीची मनाची आत्म्याची भितरल्यान सान तांकां ह्या वदृश्यांतली भायर काड आनी तुजें सवें एकवटोन तूं तांचे सवें एकामेकाचो मोग कर आनी हे परी हो साक्रामेंत खरोच तुवें जसो घडोवन हाडलाय ते भशेन जिवोवच्याक ताका मदत कर आनी हे परी ती ताच्या भुरग्यांक मोगाचे नमुने जावं सुशणिकायेचे खरीच व्हांवन वता पळय तसली मनशां जांकां भुरगीं जावंक ना तांकां भुरगें फावो कर ताका पूर्णपणे पेकोवणी हाड जेजू कुडींत मनांत आत्म्यांत मागता सगल्या भुरग्यां पासत जीं दुयेंत आसात जेजू तांची काकलूत कर तांकां बरी कर मागता जीं कोण दुयेंत आसात त्या सगल्या पासत जेजू ती एकदम सीक आसात आयसीयून आसात बॅडींचेर आसात हॉस्पिटलांनी म्हयन्याच्या म्हयन्याक वो घरांत पडून आसात वर्साचीं वर्सां ह्या सगल्यांचो तूं परामर्श कोत्ताय जीं तांची भोंवतणी आसात तीं तो मोग दाखयतात तांकां कृपा दी कित्याक तें सोंपें न्हय दीस रात थांबनासतना ही सेवा करूंक जाय ते भशेन करच्याक तांकां मदत कर जेजू मागता मास्टर कायदन वरेला ताच्या बरेपणा पासत बरी साथ भलायकी ताका फाव कर नेपोलियन मार्टिन्स हाका बेगीन रिकवरी जाय पेकोवणी हाड तूं जेजू
जेजू जाणेन आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा तितल्यांकूय आमी मागण्यान दवरता ताची ती गरज आसा पळय ती तूं शांती पावय मागता सगळीं जाणां आमकां हांगसर मदत करता तितलेंय पासत डायरेक्टली इनडायरेक्टली ताकाय तुजो आशिर्वाद दी जीं कोण आमचे पिकोवणींत भाग घेतात बेसांव घेतात तितल्यांकूय तूं बाळगून दवर जेजू ताका राख आनी सांबाळ ताचें जिवीत तूं चलय कसलेच प्रसंग ताचेर कोसळ्ळे म्हणटच तुका एकवटन ते दवरूंक ताका मदत कर
Jesus, thank you for this wonderful day today. Thank you for the blessings and graces that you have showered each one with. Lord, it was so wonderful that you directed us yesterday, and there were so many wonderful experiences we had. There were also not so good experiences, but even those, Lord, you have been very much part of it because you love us when we are sinners. Yes, Lord, that is the great mystery of your love, that through it you have shown me how not to be in it. Thank you, Jesus. Give not only me, but everyone the grace not to remain in sin, but to surrender it to you so that you can enlighten us about it and it will disappear. And we will be able to live with you fully in communion with your love, which always means that we have to bear the cross. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for those who are celebrating their birthdays today. Bless them, protect them, guide them. Those who are celebrating their wedding anniversaries or the vows or other things, bless them, Lord, and be with them. Thank you, Lord, for all those who are called by you to the married state of life, to religious life, to the priesthood, and to consecrate themselves to you, even as lay persons. Lord, we pray for all of them. Bless them, Lord. And whatever is not going right with them, touch them, Jesus, and heal them. Thank you, Lord, that you have already done that. May they give up their ego patterns and adopt your ways of thought, your intentions, and your behavior. May they become more and more conformed to you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for those who have got children and they are good in health and body, but there are other children who are not well, and this is a lot more demanding. This is the small cross that they all have. Help them to carry this cross with you, through you, and in you. And may they be very much present to their children and daughters and others. Thank you, Lord. Lord, we pray for the sisters and brothers who are incarcerated but in the hospitals. May they become well again. Thank you, Lord. Thank you for all those who are in need of our prayers, especially those who are widowed. There's a lot of struggle for them. Jesus, reach out to them, touch them and heal them, and may your angels take care of them. We are praying for those who are sick in hospitals, in homes, in different places. Lord, they also are looking for a cure. May they keep surrendering everything that there is in them, so that once they keep it in you, they will be free and you will be able to heal them, touch them, and make them whole again in you, Lord. We pray for those who are imprisoned. Lord, be with them, take care of them, and help them to renew themselves while they are in prison, so that they can, when they come back into the world with others, they will act normally and also not fall into the same kind of sins. Thank you, Lord. Thank you for those who have asked us to pray for them. And we pray for them, Lord, and we ask you to bless them. Those who are doing all kinds of services here, Lord, bless them too. Jesu, arkandin was moima wakanni tuka, kidak o वेळ तुवें आमकां तुजे बरोबर सारूंक कृपेन भरून दिलोय. तुज्या आसण्यांत ओदीक आनी ओदीक आमी एकवटोन तुवें जसो आमकां मोग करूंक दाखयलाय ते भशेन करूंक आमकां कृपा घोटाय दी. आनी तुवें सांगलां की आमी सदांच आमचो खुरीस उबारून तुजे फाटल्यान येवंक जाय. तर खुरीस जावन आसा एक बाग मोगाचो, आनी खुरीस ना जाल्यार तो मोग पूर्ण जायना, तो वद्दोच जाता.
तरी ही कृपा सगळ्या जाणांक फावो कर. आनी जें आमी मागलां तूं जाणाय कितें जाय पळय तें तुवें आमकां फावो केलां. ताका लागून आमी तुका दिनवासता. आनी तुजें राज आमच्या जिवितान, आमच्या घराब्यांनी, आमच्या वावराच्या स्थानांनी, आमच्या ह्या देशांत, संवसारांत ये म्हणून आतां आमी बरोबर तुका एकवटून म्हणटा. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्काराकितल्या व्हडत्या साश्टांगीन मान कोत्ता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखार. थिरवाडो आमचो बाबा सोय मोडते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या चोयती बोन पुताक ताच्या. मुरगोटून काळजाक तोडा बोंदुया वा काडुया. सोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रोत्म्या. संस्कार कोर खातीरपणा मान दिवया सासणा सासणा. आमेन. तुवें ताका सर्गीचो उणो दिलोय. सगळ्या स्वांगाचो मुगातो मागुया. देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुजे गोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मांस रोगताची